राखी नायक, पंचायत मेंबर, विलेज पंचायत नेत्रावळी। आज जेन्ना 10 फेब्रुवारी ह्या दिसा नेत्रावळी पंचायती भितर जी फोर्टनायट मिटींग आशिल्ली आणि ह्या फोर्टनायट मिटींगे एज अ पंच मेंबर ऑफ वार्ड नंबर 2 म्हणून जेन्ना हांव गेले आणि ज्या फोर्टनायट मिटींगे भितर गांवचे विविध प्रश्न ज्याचे डेव्हलपमेंटल वर्क किंवा लोकांचे जे प्रश्न आसा त्याचे सुटावे करपाचे आसता, ह्या मिटींगेक जेन्ना एज अ पंच मेंबर म्हणून हांव गेले आणि हांवें जे डेव्हलपमेंटल वर्क्स आसा ज्याची प्रपोज करपा खातीर जी रेजोल्युशनां घेवची पडटा, जेन्ना हांवें म्हजे वार्डा तर्फे जेन्ना रेजोल्युशनां दिली आणि स्पेशली एक अशें रेजोल्युशन जे इतले वर्सांचो प्रलंबीत विशय जे हांगचे प्रभुदेसाय फॅमिली आसा तांच्या खातीर जे आज एग्रीकल्चर किंवा बाकीचे साबार लोकां खातीर जे एग्रीकल्चरा खातीर उदक येता, ह्या उदका खातीर जो खारीज आशिल्लो तो खारिजाची आज समस्या दुर्दैन जाल्ली आसा आणि तातूंतल्यान एग्रीकल्चराक आज धोका निर्माण जाल्लो आसा। अशा वेळार जेन्ना हांवें ह्या खारीज वो नव्यान बांदचो किंवा तो डिसील्ड करचो हाजे खातीर आणि हे एक तर WRD किंवा जे आमचे हांगा अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी आसा हांचे मार्फत करून घेवपाचो जेन्ना प्रस्ताव हांवें पंचायतीचे मुखार दवरलो आणि सेक्रेटरीक सांगलें की हो रेजोल्युशन बरोवन घेयात आणि त्या वेळार बरोवन दिवन जेन्ना हांव भायर आयलें तेन्ना म्हाका सेक्रेटरीन परत कॅबिनाक आपयलें आणि विचारलें की तुवें रेजोल्युशन दिलां पूण ह्या रेजोल्युशनाक तुगेल्या सेकंडेड कोण करतलो। हांगा सेकंडेड जे पंच बशिल्ले आसा किंवा सरपंच आसा हातूंतलो एकटोय मनीस तुगेले रेजोल्युशन सेकंडेड कर, तूं सांग कोण करतलो। सो आज हो विषय इतलो जाल्लो आसा, हे राजकारण इतले लेवलार जाल्ले आसा की राखी नायकाक टार्गेट करपाक जाय म्हणून जेन्ना गांवचे साबार डेव्हलपमेंटाचे विशय आसा हे कशे आडोवन दवरप हाजेर आज प्रयत्न करप आसा। आज जो सरपंच म्हणून बसलो आसा हो सरपंच बुंदा वरक वो आज पर्सनल हे एजेंडा चलयता, जी खुर्ची ताका गांवचो डेव्हलपमेंट करपा खातीर जाय इरिस्पेक्टीव हो कोण मनीस, ह्यातूंतल्यान सरपंच हो स्पेसिफीक मनीस धरून आज टार्गेट करता। कित्याक ह्या सरपंचाची ज्यो ताणें गटारां गायब केल्ली, ताज्यो केसी घाल्ल्यो गेल्ल्यो आसा, जे करप्शन हांणी केलां, जे आमी एक्सपोज केल्लें आसा, जे आज तांणी प्रधानमंत्री कृषी सिंचना भितर जे नखरे केल्या ते आमी एक्सपोज केल्ले आसा। म्हणून कसो आमकां त्रास दिवप, जो आज ताच्या मास्टर रिंग मास्टर जो आसा ताणें ताका सांगिल्लें आसा की राखी नायकाच्यो वार्डांतल्यो जी कामां आसा जावूं जायना, राखी नायकाक जाय तितलो हॅरेसमेंट करपाचो हो काम आज बुंदावरक करत आसा। सो आज हांव जनतेक सांगपाक सोदतां, वार्ड नंबर 2 चे जनते की ज्या हाजे खातीर तुमी म्हाका निवडून दिले आणि जी कामां तुमच्या खातीर करपाक सोदतां जाल्यार गांवचो सरपंच विथ अ पर्सनल अजेंडा घेवन ही कामां आज प्रपोज केल्ल्या सेकंडेड करना, कारण ती रेजोल्युशनां वचून तुमच्या गांवाक तुमच्या वार्डां भितर तुमच्या लोकांचो डेव्हलपमेंट जातलो, ह्या खातीर आज तातूंत क्रेडीट राखीक मेळटलें म्हणून ह्या लेवलार हे चलिल्लें आसा। आणि म्हाका अत्यंत दूख दिसता हे रेजोल्युशन जे प्रभुदेसाय फॅमिली खातीर, ज्या फॅमिलीन आज कितल्योश्यो आपल्यो जमनी आमच्यो डेव्हलपमेंट वर्का खातीर आमकां दान दिल्ल्यो आसा। स्पेशली 1-2 स्क्वेअर मीटर जमीन तांणी क्रेमेटोरियमा दिल्ली आसा, पर 1000 स्क्वेअर मीटर जमीन जी आज शेड बांदपा खातीर दिल्ली आसा। सो आज ताचें उक्तावणूय पर मिनिस्टरान केलां, तांची पाटयेर नांवांय आसा प्रभुदेसाय फॅमिली। आणि जेन्ना एक जो खारीज जातून कितलेशे एग्रीकल्चरा खातीर ताजो उदकक जाय आणि आज खरोच गंभीर विषय आसा तो बांदपाक जेन्ना हांव रेजोल्युशन मूव करता तेन्ना ही पंचायतीचे जे इतले मेंबर्स आसा, स्पेशली सरपंच, कारण सरपंचाक आज लागना की कोण खंयची पार्टीचो कितें, सरपंच हो गांवचो प्रथम नागरीक आणि ताजे खातीर दवरिल्लो आसा। हो सरपंच जेन्ना हो भेदभाव करता आणि सेक्रेटरीक सांगता की ते पंचाक विचार तुजें रेजोल्युशन जे तुवें फॉरवर्ड केलां ताका सेकंडेड कोण करतलो, जाल्यार म्हाका दिसना हे जे पंचायतीक बसल्या हे गांवच्या लोकांचो विकास करपा खातीर बसल्या, हे फक्त पर्सनल अजेंडा जो तांचो रिंग मास्टर तांकां दिता तेच सांगपाक बस दवरिल्लो आसा। आणि आज ह्या हातूंतल्यान आज हांव परत म्हजे वार्डाच्या लोकांक अपील करता की जी कामां आज हांव पंचायतीक दिवपाक वतलें हाजे मुखारूय हे म्हाका अशेंच त्रास करतले। सो आज वार्ड नंबरचे 2 जे जनतेन आसा ते आज तांणी सरपंचाक किंवा पंचायतीक येवन विचारपाक जाय किंवा ज्या मिनिस्टरान ह्या सरपंचाक ते नेमला तांकां विचारपाक जाय की आमी जनता ही जनतेची कामां ही तुमकां जावपाक नाका, कारण जेन्ना तुमी नेत्रावळीक येता तेन्ना तुमी सर्वांगणीक विकास म्हणून व्हडली भाशणां ठोकता, जाल्यार जेन्ना एक पंच लोकां खातीर ना की म्हजे घरातले स्पेशली किंवा म्हजे पर्सनल एजेंडा हाजे खातीर लोकांचे प्रलंबीत विशय जेन्ना व्हरता तेन्ना आज
कॅटेगरिकली कित्याक टार्गेट गेल्लें वता हो प्रश्न आज लोकांनी आज सरपंचाक किंवा ताजे ते रिंग मास्टर आसा ताका विचारपाची गरज आसा। जो प्रभुदेसाय फॅमिली हांचो जो विशय आशिल्लो की तो खारीज जो खारिजाचो विशय जो तांणी म्हजे कडेन जेन्ना हांव निवडून येवपाचें अशें तेन्ना सांगिल्लो, कित्याक की जाली गेल्ली 20 वर्सां ती प्रत्येक ऑथॉरिटी मुखार हो प्रश्न मांडटा पूण तांचो विशय खंय सॉर्ट आउट जाल्लो नाशिल्लो। सो तांणी म्हजे कडेन मागिल्लें की आमकां हो विशय अत्यंत गरजेचो आसा, कित्याक आमच्यो बागायती आसा, आमचें एग्रीकल्चर जें आमची जी पोटजिविका आसा एग्रीकल्चराचेर चलता। सो हे खारीज जेन्ना जो सारको दुर्दैव परिस्थितीन गेल्लो आसा तो डिसीड जावपा जाय, जो सारको तो बांदून घेवपा जाय आनी हे जेन्ना बांदतले तेन्नाच तें उदक ते एग्रीकल्चर हाका वतलें। सो गंभीर विशय आनी सारको जेन्युअन विशय आशिल्लो आनी हो जेन्ना विशयाचेर जेन्ना हे पंचायत एक मे बी सरपंच जेन्ना हे अशें राजकारण करता आनी एक पंचाक सांगता की तुज्या रेजोल्युशनाक कोण सेकंडेड करतलो, कित्याक हें रेजोल्युशन कितें करप्शन खंयचे सायन मारून कितें पयशे दिवपा खातीर किंवा बिलां पास करपा खातीर नाशिल्लीं। जेन्ना ही बिलां जेन्ना कंप्लिशन प्रोजेक्ट कंप्लीट करना आसतना जेन्ना बिलां मारता तेन्ना सरपंच अनामी आसली म्हणून सगळ्यांच्यो सायनी घेता, तेन्ना ह्या सरपंच केन्नाच विचारना की हो प्रास जाला तूं हाका संमता दिता काय ना, हे भायले भायर करता। पूण जेन्ना खरेंच गरज आसा, जेन्युअन विशय आसा, जे आज गांवचो जो नेत्रावळी म्हणटा वा जो शेती प्रधान गांव म्हणटा हाजे खातीर हे जो तो शेती उरतली जाल्यार अशें जे इरिगेशन प्रोजेक्ट्स आसा जे खारीज ते जावूं जाय। ह्या हाजे वेळार जेन्ना राजकारण करता तेन्ना ह्या सरपंचाचें आनी ह्या सरपंचाक जाणें बसयला ताच्या मास्टराचें डबल स्टँडर्डात दिसून येता। बट लोकांक आज दाखोवपा खातीर प्रभुदेसाय फॅमिली तांचें जें घर आसा चावडे थंय आयिल्लें आसा आनी हो जो आसा हो जो खारीज आसा हो पयसल्यान येता आनी हो खारीजाचें उदक पयलीं खूब क्वॉन्टिटीन आसतालें पूण आतां हो खारीज भितर पुरवला थोडो ताजेर हे वाट लागल्या म्हणून हें उदक आज खूब कमी आयलां। हो खारीज डिसेल्ट करून नव्यांनी परत आशिल्लो तसो बांदपाची गरज आसा, कित्याक अशी नेत्रावळी भितर कितलीशी बागायत जी आसा ते ह्या खारजाचे उदकाचेर जेन्ना समर्स येता तेन्ना ह्या खादकाच्या उदकाचेर जाता आनी हांगा मे बी कितले लोकां शेतां सुद्दां हें उदक यूज जाता। सो हो इतकें नेसेसरी जो प्रोजेक्ट आसा आनी जो आज करपा खातीर जाय आनी जो म्हज्या वार्डाक येता आनी ज्या कितले लोकांनी इतले वर्सां म्हणल्यार तांणी सांगून सुद्दां केन्ना जावुना आनी ज्या प्रोजेक्ट करपा खातीर जेन्ना हांवें हात घालो जे रेजोल्युशन जे प्रायमरी स्टेज आसा ते रेजोल्युशन रितसर घेवन त्या डिपार्टमेंटाक धाडपा जाय। हें रेजोल्युशन घेता आसतना जेन्ना सरपंच जो बुंदा वरक आसा तो म्हाका सांगता की तूं तुजो कोण प्रपोजर आसा ते हाड, कित्याक आज पंचायती भितर ही पंचायत ही तांची पर्सनल प्रॉपर्टी जावन गेल्ली आसा, तांकां लोकांचें पडुना। सो आज मागता ह्या सरपंचान ज्या प्रभुदेसाय फॅमिलीन तांकां क्रेमेटोरियमा वेळार NOC दिली किंवा पयर जे MRF शेड जी तांणी बांदल्या थंय डिस्प्यूट आशिल्ले ताजे नंतर तांचो सुटावो तांचे मिनिस्टरानूय केल्लो जो म्हाका खबर आसा, मिनिस्टराक हाडून इंटरव्हीन करून सुटाव करून जेन्ना तांणी तांचो जागो तांकां दिलो आनी तो पयर इनॉग्रेट केला, अशा वेळार जेन्ना प्रभुदेसाय फॅमिलीन एक डिमांड केलो की ज्या जाग्याची आज NOC सुद्दां गरज ना कारण तांची स्वताची प्रॉपर्टी आसा, कसले डिस्प्यूट ना, अशे वेळार जेन्ना हें जावपाक जाय आनी जे शेती प्रधान खातीर जे आज गव्हर्मेंट म्हणटा एग्रीकल्चर प्रमोट करा, हे इरिगेशन फॅसिलिटीज वाडोवया जाचे खातीर फंड आसता। सो जेन्ना हे करपा खातीर आमी मुखार सरता तेन्ना फक्त एक राखी नायकाक टार्गेट करपा जाय विरोधक हाजे खातीर किंवा ज्याचे मास्टर जो आसा ताणें सांगला की हॅरेसमेंट करात आमकां, एक तर फॅमिलीक हॅरेसमेंट किंवा एज अ पंच म्हणून म्हाका हॅरेसमेंट करा, लोकांची कामां करपाक दिनाका, हे कित्याक हे आज हांणी मुखार येवन जनतेक उत्तर दिवपाची गरज आसा। प्रभुदेसाय फॅमिलीचे जे घर आसा चावडी थंय आसा, सो ते तो जो हे आसा खारीज पळय तुमी दाखयता हे तांणी थोडो बांदून घेतिल्लो आसा। सो असो हो जो बांदून घेवपाक जाय कारण मुखारल्यान जेन्ना जें उदक येता ते वाटेर तें झराव मेळटा, झरांतल्यान तें उदक भायर वता किंवा तें उदकाक डिसील्ट ना, सो उदक तें सारकें त्या फ्लोन येना। सो जेन्ना हे अशें बांदून आमी घेतली तेन्ना तो उदकाचो फ्लोय वाडटलो आनी उदक सरळ येतलें जेणे करून उदक डायरेक्ट तांच्या बागायतीक वतलें किंवा जे हांगा बाकीचे शेत आसा हें आसा सगळो एरिया आसा, ही एरिया तितली वास्ट आसा, हे उदकाचेरूच हे समर जे आसा तेन्ना ह्या खारजाच्या उदकाचेरूच ही सगळी बागायती आसा ती जगता। सो आज हे प्रश्न करपा खातीर सुद्दां जेन्ना पंचायत जेन्ना सरकार म्हणटा की कृषी प्रधान आमचे हे
तेव्हा इरिगेशना खातीर इतल्यो फॅसिलिटीज दिता, प्रमोट दिता, सबसिडीज दिता, आनी जेन्ना स्वता तांच्या हातूंत कोण एनओसी ना, डिस्प्यूट ना, अशें जर बांदून जर दिवपा आसा जाल्यार कित्याक करपा खातीर आज सरपंच हे मुखार सरनाय म्हाका कळना. सो आज नेत्रावयची जनता तशें प्रभुदेसाय फॅमिलीन ह्या सरपंचाक ही जाप विचारपाक जाय, कित्याक आज हें कामां फक्त एक पर्सनल रिवेंज जो पंचार घेवपा जाय म्हणून लोकांचेर काडलो गेल्लो वता.